गम गणपतये नमः. श्री स्वामी समर्थ. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू न्यू ब्लॉग. होप यू ऑल आर डुईंग गुड. कशी आसात तुम्ही सगळी? आयज आमची सकाळ बेगीन जाली, कित्याक म्हटल्यार आयज वटपौर्णिमा. म्हणजे आज तारीख आसा 3 जून 2023. ह्या वर्साची वटपौर्णिमा बेगीन आयल्या. अदरवायज मातशी लेट येता, डिले जाता, पण बेगीन आयल्या. आणि सांगपाचें म्हटल्यार आयच्या दिसाक पावस ना. अशें फर्स्ट टायम जाला की वटपौर्णिमाक पावस ना, पण आसूं, लोकांक पुजाय करपाक बरी जातली. सो आयज हांवेनूय व्रत दवरला. हो व्रत म्हणल्यार फक्त फळांचेर फ्रुट्स खावून आसता. सो तेत मागता बरो भशेन जावं हो व्रत म्हज्या कडल्यान. आनी हें व्रत एक्चुली कित्या खातीर? आपल्या घोवा खातीर करतात, तेजें आयुश्य वाडपा खातीर, तेजें रक्षणा खातीर, आनी बाकीच्या घरचीं आसा तेंचें सूख समाधान घरा खातीर करता, आपल्या घोवा खातीर करता. सो हांवें धरला हो व्रत. आयची सकाळची सगळीं कामां म्हणजे झाडू मारप, पुसप सगळें जालें, आनी पुजाय करून जाली म्हाजी आज बेगीन. आज पुजा आतां आयज ही पौर्णिमा म्हणजे पुनव लागता 11:17. सो तेज्या नंतर हांव वतलें पुजा करपाक वडाच्या झाडा कडेन. भटूय आसता थंय. सो जें कितें साहित्य आसा तें घेवन वतलें. हांवें काडलां, हें फाटल्यान दाखयता तुमकां. सो आयज हांवें पुजा केल्या. हांवें साडी न्हेसूना, ड्रेस घालूनच केल्या, बिकॉज सकाळी फास्ट जायना. सो हांवें ड्रेस घालूनच केली पुजा, आनी मागीर हांव साडी न्हेसतलें. सो साडी न्हेसून हांव तुमकां दाखयतात फोटो म्हजो. सेकंड थिंग, हें व्रत केल्लें सावित्री देवीन आपल्या घोवा खातीर, सत्यवाना खातीर. ही गोश्ट हांव तुमकां फुडें सांगतात. आतां मातसो म्हाका वेळ जाता, सो त्या खातीर तुमकां हांव कितें कितें म्हजें पुजेचें साहित्य काडलां तें दाखयता. आनी फुडें हांव पुजा करतलें, म्हणजे मागीर दनपारां ती पुजाय म्हजे कडेन जर शूट करपाक जाता, किंवा म्हज्या बरोबर आनी कोणी आसता ते शूट करपाक शकता जाल्यार हांव ती करता, तुमकां दाखयता हांव वटपौर्णिमेची आयची पुजा. सो रावात म्हज्या बरोबर. आनी तुमकां सगळ्यांक वटपौर्णिमेची जी म्हाजी आई भगिनी आसात, भयणी आसात म्हज्या चॅनलार, तांकां सगळ्यांक वटपौर्णिमेची खूब खूब शुभेच्छा. तुमचें हें व्रत बरे भशेन पूर्ण जावं, तुमच्यो मनोकामना सगळ्यो पूर्ण जावं. सो रावात म्हज्या बरोबर, हांव मेळटा तुमकां परत. सो फ्रेंड्स, हें आसा पुजेचें साहित्य. वाती थोड्यो, मागीर हें मेन म्हणजे हो धागो मेन आसा. मागीर हे अगरबत्ती, हे हळदी कुंकुमाचें पॅकेट. थंय वचून हांव म्हणजे एक आयदन घेतलें हळदी कुंकुमाचें, तितून घालतलें. हे सुपारी म्हटल्यार सुपारी विडो, हो पानांचो, पान आनी सुपारी. ही हांवें 2 वस्त्रां केल्या घरा. हें हांवें 16चें वस्त्र केलां एक, आनी हें 11चें केलां. हें गणेश पुजा म्हणजे गणपतीक घालपाक, आनी हें वडाक घालपाक 16चें वस्त्र केलां हांवें. तर तुमकां वस्त्र जर म्हणजे वस्त्र हें अशेंच करता, तेका मदीं धवे सोडना, तेका अशें मदीं कुंकू लायतात. मागीर हांवें कापूर घेतला, आनी हें सगळें श्रृंगार म्हणजे कांकणां घेतल्या, हिरवी, हारशी, फणी आनी कुंकू. हें तेल घेतलां म्हणजे वाती पेटोवपाक. आनी ही पंचारत घेतला, आनी हें कापूर लावपाक घेतला. आनी हे हांवें तुपाच्यो फुलवाती घेतल्या, म्हणजे थंय लावपाक मेळाल्या एक तुपाची फुलवाती लायतलें हांव थंय. आनी हितून हांवें घेतला ही गणेश पुजा. सो गणेश पुजा म्हणजे एक नाल्ल, म्हणजे नाल्ल वो हालता तसो आसपाक जाय, म्हणजे उदक आसपाक जाय, उदक आशिल्लो नाल्ल, आनी हे तांदूळ पुजेचें साहित्य जालें. आनी हेज्या व्यतिरिक्त हांव घेतलें तें म्हटल्यार दोणे. म्हणजे दोणे एक्चुली न्ही सांगपाचें म्हणल्यार वडाच्या पानांचे करतात, बट म्हाका तें मेळूना. काल विशालाकूय लेट जालो, सो म्हाका हांवें ते दोणे करूं ना. सो म्हज्या कडेन जे घरा कडेन दोणे आसा तेतूनच हांव सगळे फ्रुट्स कट करून घेतले. हांवें 5 तरेची फ्रुट्स हाडल्या. पणस हाडला, म्हणजे कापो पणस,
ॲप्पल हाडला, मागीर केळी आनी कितें हाडलां, डाळिंब हाडलां आनी पांचवें म्हणटा तें कितें हाडलां, आंबो हाडला. सो हे 5 तरेची हांवें फळां तितून घालतलें दोण्यान आनी तितून थोडे चणे म्हणजे धवे चणे असतात न्ही वटाणे, ते काल हांवें फुगत घातलेले, सो ते थोडे घालून अशें करून हांव दोणो दवरतलें. सो आनी फ्रेंड्स हे भय्यो हांवें अश्यो गुंतल्या, म्हणजे हे पिड्डुका म्हणटात तेका, काळी पिड्डुका आनी हेका अंशेची दोरी म्हणटात. सो हे तितून गुंतप 5-5 एका दोरयेन 5-5 घालप आनी त्यो अश्यो 10 केल्यात हांवें. तो म्हज्या कडेन हांगा मिसींग आसा तें दोणो पानांचो, वडाच्या पानांचो. तो लास्ट इयर बीन केल्लो हांवें, ह्या फावट म्हाका करपाक मेळूना, सो आसूं तशें कांय ना. सो हें सगळें हांव घेवन वतलें देवळान आनी दाखयता. देवाक दवरलेलो एक दोणो आसा, सो असो देवाक हांवें पयलीं दोणो दवरला. सो फ्रेंड्स ह्यो हांवें ज्यो 10 अंशेचे दोरयेन ज्यो हांवें काळी पिड्डुका घातल्या ती कित्याक केल्या, एक देवाक दवरला हांवें, एक तुळशीक दवरला, एक थंय हांव वडाक दवरतलें आनी एक गणेश पुजेक. सो बाकीचे ज्यो उरतात त्यो हांव सवाशिणीक कपलाक लायतलें न्ही तेन्ना ते एक एक दितलें. सो तेंय बीन दिवप आसता. सो हांव आतां म्हाज्या हांगा सगळी तयारी करता पॅकींग घालपाचें आनी मेळटा तुमकां बेगीन. आनी हो घेतला हांवें कुंकुमाचो करंडो, एक हितून हळद घातल्या आनी एक हितून हांवें पिंजर घातल्या. फ्रेंड्स रेडी जालें हांव, ग्रीन कलर साडी न्हेसल्या. सो हांव आनी श्रावणी वता आतां वडाची पुजा करपाक. श्रावणी आयल्या हांवें रेडी जावन. वस्त्र आनी पीठ, कण, काकण, पिड्डू म्हणजे कितें हाडलें आसा जाल्यार दवरा मुलाक. फ्रेंड्स ही वटसावित्रीचे जे व्रत आसा तेज्या मागची स्टोरी अशी आसा की भद्र देशान अश्वपती नांवाचो एक राजा रावतालो. ताका सावित्री नांवाची एक सुंदर गुणी अशी चली आशिल्ली. सो सावित्री जेन्ना व्हड जालें तेन्ना ताका तेज्या बापायन ताका स्वता घोव सिलेक्ट करपाचें परमिशन दिलें. सो सावित्रीन एका सत्यवान नांवाच्या राजकुमाराची सिलेक्शन केलें. सो सत्यवान हो शाल्व राज्याच्या ध्रुमसेन नांवाच्या आंधळ्या राजाचो हो चलो आशिल्लो. सो शत्रू कडून अपयश जाल्ल्या कारणान तो आपल्या बायले वांगडा आनी चल्या वांगडा एका रानान रावतालो. सो भगवान नारद मुनी जो आशिल्लो ताका हे सत्यवानाचें आयुश्य कितलें आसा तें खबर आशिल्लें. सो तेजें आयुश्य फक्त 1 वर्साचें आशिल्लें आनी त्या खातीर ताणें सावित्रीक सांगलेलें की तूं लग्न जावं नाका. पण सावित्रीन हट्ट करून ताच्या सत्यवाना बरोबर लग्न केलें आनी ते आपल्या माय मावा बरोबर आनी घोवा बरोबर जंगलान रावपाक लागले. सो सत्यवानाचो जेन्ना मृत्यू 3 दिसाचेर येवन पावलो तेन्ना तेणें 3 दिसाचो व्रत केल्लो सावित्रीन. सो सत्यवान एक दीस असो जंगलान गेल्लो आसता आनी तेज्या फाटोफाट सावित्री बीन वता तेज्या फाटल्यान आनी थंय तो सत्यवान घुंवळ येवन पडटा. सो घुंवळ आयल्या बरोबर यम जो आसा तो ताका व्हरपाक येता. सो यम ताका घेवन वता. सो तेज्या फाटल्यान सावित्री बीन वता तेज्या फाटल्यान आनी ताका यम सांगता तूं आपल्या फाटल्यान येवं नाकात. पण सावित्री कशीच आयकना आनी ती आपल्या घोवा बरोबर येवपाचो हट्ट धरता. सो फायनली यम कंठाळून ताका सांगता की तूं तुजो घोव सोडून आनी कितें 3 वर माग म्हणून. सो तेन्ना ती म्हणटा की आपल्या सासू सासराचे म्हणजे माय मावाचे दोळे आनी तेंचे जे राज्य गेल्लें आसता तें परत मेळचें म्हणून आनी तिसरो जो वर मागता तें म्हणटा आपल्याक चलो जावचो म्हणून. सो यमराज तितून गडबडीन तथास्तू म्हणटा आनी तितून तो वचनबद्ध जाता आनी मागीर तो सत्यवानाचे प्राण तिका परत दिता. सो सत्यवानाचे प्राण सावित्रीन वडाच्या झाडाक सकयल परत मेळिल्ले आसता. म्हणूनच ज्येष्ठ म्हयन्यान पौर्णिमेक बायलो वडाच्या झाडा कडेन पुजा करतात, उपवास करतात आनी हे वटसावित्रीचें व्रत करतात. अशी आशिल्ली फ्रेंड्स वटसावित्रीची व्रताची कथा. सो तुमकां आवडली आसल्यार एक कमेंट करून सांगात म्हाका.
सावित्री पूजा सूत्रवेशनी आणि सौभाग्य वायनदानादी कार्य आचरण करून घेतल्यानंतर प्रत्येकांचे घरमटीवर येणारी सर्व संकट दूर करणारा ही मोगरेची फुलां गुंतल्या हांवें आनी वास खूब सुंदर येता हेजो. फ्रेंड्स काल काय शूट करपाक मेळूना उपवास आशिल्लो म्हणून आज डायरेक्टली हांव दुसरे दीस मेळटा तुमकां आयतारा आनी आज मातशें गडबडीन आसा कित्याक आमी पिक्चर पळोवपा आयल्या केरला स्टोरी. ऑलरेडी लेट जाला सो पावली आमी. सो हांव श्रेया श्रवणी आनी श्रवणीची मम्मी आयल्या पिक्चर पळोवपाक हांगा वास्को. सो लेट जाला सो पिक्चर पळयता आनी तुमकां इंटरवलाक मेळटा हांव परत. टील देन रावात म्हज्या बरोबर. फ्रेंड्स इंटरवल जाला आनी श्रवणी आनी आमी हांव मातशी भायर येयल्या. पिक्चर बरो आसा मागीर सांगता तुमकां. विशाल हांगा शेविंग करपाक आयला आनी इन क्यू बसला आनी हांव भायर वेट करता. फ्रेंड्स वदोळ हांवें तुमकां फास्ट सांगलें न्ही बिकॉज आमकां एक्चुली मुवीक लेट जातालो पावपाक. सो काल उपवास आशिल्लो वटपौर्णिमेचो वडाची पुनवेचो. सो काल उपवास म्हणल्यार तुमी जाणा फूल टायर्ड जाता. अशें ना की म्हाका भूक लागलेली पण अशेंच लो एनर्जी जाता कित्याक कालचो उपवास फक्त फ्रुट्सांचेर येता आनी फ्रुट्स म्हणून कितले म्हणून खातली. सो मातशी एनर्जी लो जाल्ली तेज्या खातीर हांवें कांय शूट करुना. वचून येवन मागीर पुजा करून येवन घरान न्हिदलें हांव मागीर आनी मागीर सांजचो असो टायम काय केलो. शूट अशें कांय करुना काल. सो त्या खातीर हांव डायरेक्ट तुमकां आज मेळ्ळें. वदो गडबडीन म्हाका सारकें सांगपाक मेळूना बट उपवास बरे भशेन जालो. मातशी एनर्जी लो जाली पण ओके चलता. भूक लागुना म्हाका एक्चुली म्हाका भूक लागना पण एनर्जी मातशी लो जाल्ली. आनी फ्रेंड्स आमी मुवी पळोवन आयलीं. सो मुवी पळोवन येवनूय कांय शूट करुना हांवें बिकॉज कांय मनूच करना जालें शूट करपाचें. सगळीच सामकी अशी म्हणजे ओग्गी आशिल्ली. तें एटमॉस्फियरूच तशें जाल्लें एनवायरमेंट. आमी अबावट मुवी एक्चुली सांगपाचें म्हटल्यार नो वर्ड्स. कांयच सांगूशें दिसना बिकॉज हांव थंय बीन इमोशनल जाल्लें हांगाय इमोशनल जाल्लें आनी हांगा घरा येवनूय बीन तेंच याद येता सारकें सारकें आनी आंगार कांटो येता. कोणी हो मुवी पळयला ताका खबर आसतलें कितें कसो आसा तो मुवी. कोणी अजून पळोवना तेणी डेफिनेटली पळयात. मस्ट वॉच मुवी आसा. पळयात तुमी कित्याक हांव आनी कांय सांगपाक शकना बिकॉज म्हाका म्हणजे कितें सांगू तें कळना. इमोशनल जाता खूब इमोशनल जाल्लें थंय. हांगाय बीन आतां म्हाका सारके ते विचार येतात बट सो आमी गेल्ली सांगलें न्ही तुमकां श्रेया हांव श्रवणी तेजी मम्मी श्रवणीची तेंची आनी आमी विशाल येवन आशिल्लो बिकॉज ताका काम आशिल्लें. मागीर आमी येवन परत विशाल आनी हांव गेल्लीं मातशें मार्केटान आमकां काम आशिल्लें आनी ताकाय बीन शेविंग करपाचें आशिल्लें बिकॉज तो फाल्यां वता पुण्या. एक दिसाचेंच आसा फॉर वर्क पर्पज. एक दिसान येतलो सो त्या खातीर गेल्लीं. सो आतां आयलीं आमी आनी आतां जेवतलीं. जेवणाक केलां तें म्हटल्यार बांगड्याचें हुमण बांगडे फ्राय शीत. सो आमी जेवून न्हिदतलीं. सो फ्रेंड्स टील देन गूड नायट बाय बाय. परत मेळया आमी. सो लॉट्स ऑफ लव. परत मेळया फाल्यां.